Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Register today for Stella Talent Search Exam. Admissions are open for repeaters medical batch for NEET 2021. वातावरण पण खरच दिसते आणि तुझा जो प्रश्न असा ताका मका राजकारणी म्हणतकीर जप्प करून पूर्ण क्लेरिफिकेशन करून उत्तर दिवप योग्य दिसना मका. म्हज्या शिस्तीनूय बसना, पक्षाच्या शिस्तीन बसना. हांवें जो इतली वर्सां 30-35 वर्सां राजकीय क्षेत्रांत वावरता तातूंतसून राजकारण म्हणटकीर थोडेशें आपले कडेन सांबाळून दवरचें आसता, सगळ्यांक एक्सप्रेस करप नासता. इतलें जरी आसलें तरी सुद्दां दामोदराचो म्हाका आशिर्वाद मेळ्ळे भशेन दिसता आनी त्या मुळे केवळ योगायोग न्हय तो म्हणजे खंयची तरी शक्ती तुका आफयता आनी तातूंतसून तूं पावता. हातूंतली खंयचेच व्यक्ती कडेन म्हजो संबंद ना किंवां कोणा कडेन म्हजो नंबर सुद्दां ना. त्यामुळे हांव एक शुभ संकेत धरतां म्हज्या फुडल्या वाटचालीक. आनी जी गेली 4-4.25 वर्सां 4.5 वर्सां हांवें राजकीय दृश्ट्या आराम केला, बाकी सामाजीक दृश्ट्या हांव भरपूर कार्यरत आसा. राजकीय दृश्ट्याचो आराम केला तो आरामाचो उठून हांव कामाक लागतां. आनी हांव जेन्ना कामाक लागता म्हणटा तेन्ना म्हजो पक्ष हो भारतीय जनता पक्ष. हांव पक्षाचो सामान्य कार्यकर्तो, पक्षाच्या विविध स्थानाचेर सगळ्या जबाबदाऱ्याचेर हांवें काम केलां. पण त्या मुळे एक पक्ष, एक बॅनर, एक शलो, एक फेटो, एक तत्व अशेंच आसल्या मुळे तुमी जरी विचारलें म्हाका कोणाच्यो ऑफरी आसात हें आसा, ऑफरी आसले म्हणटकीर हांव ऑफरी धरत ना. हांव भारतीय जनता पक्षाचो कार्यकर्तो, त्यामुळे इलेक्शन लढवप हें भारतीय जनता पक्षाच्याच बॅनराचेर, भारतीय जनता पक्षाच्या सिंबलाचेर. आनी म्हाका खात्री आसा की हांव 2022 इलेक्शनाक पक्षाच्या तिकेटाचेर आसतलो, जिकूनय येतलो. आनी तुमकां निश्चित हें पळय, अखेर ती फुडली गजाल ही लोकांची आसा. आज शंका जी विचारली वता ती लक्ष्मीकांत पार्सेकाराक तिकेट मेळटली की ना, हो तसो चर्चेतलो सद्याच्या चर्चेंत पयले 2-3 प्रश्न राज्यांतले राजकीय प्रश्न जाल्यार नंबर एक आसता लक्ष्मीकांत पार्सेकाराक तिकेट मेळटली की ना तो बरोबर. पूण हांव एक सांगतां की मांद्रेच्या जनतेची तिकेट म्हाका मेळ्ळी आसा आनी त्यामुळे पक्षाक म्हाकाच तिकेट दिवची पडटली.